आम आदमी पार्टी लीडर मॅन्युएल कार्डोझो म्हणटा, श्री अरविंद केजरीवाल हांचे 4 वर्साचे खोटे आरोप न्यायालयात कोसळ्ळे. आप गोंय आपलो जेत आनी कटाक केन्नाच नमस्कार करचो न्हय अशी वचनबद्धताय मनयता. स्कॅम पॉलिसी म्हणून आणि ह्या फाटल्या 4 वर्सांक ताका इतलो बदनाम करूंक तेणी चिंतलो की तांकां दिसलें की केजरीवाल कसो तरी आपले घुटणे सकला तेकयतलो म्हणून. पूण हें ना मान्य करता ताणें आयज हे केशीक कोर्टान डिस्चार्ज केल्ले आसा आमच्या अरविंद केजरीवालाक. आनी हाका लागून आमचे गोंयभर आमचे कार्यकर्ता जे आसात तांणी आयज आमंत्रण दिल्लें आसा अरविंद केजरीवालाक हे केशी वयर ताचें सेलेब्रेशन करपाक. आयज आमी ताचें सेलेब्रेशन दवरलां पेनजीम कन्वेन्शन सेंटर हांगा. मागता सगळ्या आमच्या गोंयच्या लोकांक हांगासर येवन एक कट्टर इमानदार हॉनेस्ट पॉलिटिक्स जी आसा ताका तुमी सपोर्ट करचो आनी हे आयच्या सेलेब्रेशनान तुमी वांटो घेवचो. देव